बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. सर्वेस्पर म्हजें दायज देखून ताचेर हांव दवरता म्हजो विश्वास. ताची वाट पळोवन रावतल्या मनशाक ताका सोदतल्या आत्म्याक सर्वेस्पर बरो. आमचो सोमी बोपय सक्रामेंतांत हजर जाता ताचेर आमचो विश्वास आमी थीर करया. ताका आमचे दायज म्हूण वळखून घेवया. गावन गीत आमच्या दैवी गायना नव्या बुकांत गीत संको ये 25 पान संको 32 पेज नंबर 32 ए 25. आराधन आराधन जेजू सोम्याक, स्तुती आनी महिमा जेजू सोम्याक. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. वंदन तुका जेजू सोम्या, प्रणाम तुका जेजू सोम्या. वंदन तुका जेजू सोम्या, प्रणाम तुका जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. सर्पोत बेदारा जेजू आराधन तुका, धन्या दातारा जेजू आराधन तुका. कृपे सागोरा जेजू आराधन तुका, शांती सागोरा जेजू आराधन तुका. सर्पोत बेदारा जेजू आराधन तुका, धन्या दातारा जेजू आराधन तुका. कृपे सागोरा जेजू आराधन तुका, शांती सागोरा जेजू आराधन तुका. आराधन आराधन सोम्या जेजू, स्तुती आणि महिमा सोम्या जेजू. आराधन आराधन सोम्या जेजू, स्तुती आणि महिमा सोम्या जेजू. बोऱ्या गोळ्या जेजू आराधन तुका, सदा राच्या जेजू आराधन तुका. मोगाळिष्टा जेजू आराधन तुका, स्वादी बोळ्या जेजू आराधन तुका. बोऱ्या गोळ्या जेजू आराधन तुका, सदा रक्षा जेजू आराधन तुका. मोगाळिष्टा जेजू आराधन तुका, स्वादी बोळ्या जेजू आराधन तुका. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. आमच्या सडवंतरा जेजूक आमी आराधन करया. आमच्या बऱ्या वैसाक आमी आराधन करया. आमकां सदांच आदार दिवच्या आमच्या सोम्याक आमी आराधन करया.
आमचे ते वरती दया दाखोवन आमकां सोलनवरच्या सोम्याक आमी आराधन करया. सोडबोंदारा जेजू आराधन तुका सर पिढे वय जेजू आराधन तुका दुबळ्यांक आदार जेजू आराधन तुका दयाळ मोगा जेजू आराधन तुका सोडबोंदारा जेजू आराधन तुका सर पिढे वैजा जेजू आराधन तुका दुबळ्यांक आधार जेजू आराधन तुका दयाळ मोगाळ जेजू आराधन तुका आराधन आराधन जेजू सोम्या स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या आराधन आराधन जेजू सोम्या स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या वंदन तुका जेजू सोम्या प्रणाम तुका जेजू सोम्या वंदन तुका जेजू सोम्या प्रणाम तुका जेजू सोम्या हालेलू हालेलू हालेलुया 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 अलगा होगला पुस्तुती महिमा तुका सम्या थानी सदा सर्वदा आमचो मुखार समिदो सर्वोद्धार आमकांचे दया दाखव सोदू आमचे खाकू दाखव सोदू देव आमची फातका दूर कर सोदू देव तुझेर विश्वास दवरतल्यांक थराळ बापान आशीर्वाद दिवं सोदू देव अलगा तुका सम्या होगला तुका सम्या स्तुती तुका सम्या महिमा तुका सम्या हालेलुया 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 हालेलुया. मोगाच्या भावांनो भयणीनो, आज आमी एक नवो काळ आमच्या देवसुतेन आरंभ करता. प्राजिताचो काळ म्हूण आमी म्हणटा. ह्या विशेष कृपेच्या काळार देवाचे ती खाकुलतू ताची दया आमा पातक्या पासत कितली वर्ते बर वळखून घेवन ताची कृपा ताची दया आमी विशेष ती जोडूंक आमकां वर्तो अवकाश जावन आसा. किर्तनकार आमकां सांगता किर्तन 130 ह्या किर्तनांत गुंडायेता हांव सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता सोम्या आयक म्हजो थाळो म्हज्या विनवणेच्या थाळ्याक तुजे कान चीत दिवं. आमचे गुन्यांव तूं मनान दर्शी जाल्यार सोम्या कोण वांसोन उरत. आमचे गुन्यांव तूं मनान दर्शी जाल्यार सोम्या कोण वांसोन उरत. पूण तुजे लागीं आसा बोगसाने ह्या पासत लोक तुजी भक्ती करता. तुजे लागीं आसा बोगसाने ह्या पासत लोक तुजी भक्ती करता. सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता. म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता. फांत्याक आशेवन रावतेल्या पहारेकारा प्रासड आत्मो म्हजो सर्वेस्पराक आशेता. फांत्याक आशेवन रावतेल्या पहारेकारा प्रासड इस्रायल सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरूं. कित्याक सर्वेस्परा कडे आसा खाकुलत ताचे लागीं आसा थारानाची भरती.
इस्रायलाक तो सोडयतलो सगळ्या ताच्या पातकांतलो. म्हज्या बाबडीनो किर्तनगार स्पश्ट वळखून घेता की सुरेस्परा कडेन आसा काकुळट ताचे लागीं आसा थारानाची भरती. आमच्या सोम्यातय आमी वर्त्या रितीन काकुळट जोडून घेता. हे सत आमी आज वळखून घेवया. सोम्याचे आराधना आमी करता आसतना आज तेच काकुळट आमी विशेष रितीन मागया आनी गावया हें गीत. तेरी आराधना करूं, तेरी आराधना करूं, पाप क्षमा कर जीवन दे दे, दया की याचना करूं, तेरी आराधना करूं, तेरी आराधना करूं, पाप क्षमा कर जीवन दे दे, दया की याचना करूं, तेरी आराधना करूं. तू सर पदवेदा देवथरी आम्हा पातक्या ते सोम्या वरती काकू तुजी दाखयताय. आमचे तुजी दया दाखोवन तू आमकां चलोन व्हरताय. आमचे गुन्हे हांव तो मनान धरिनाय, पूण काकूल दाखोवच्या संतोष पावताय. त्या तुज्या काकूल दिसोन भोग आमी नव्यान या कृपेच्या काळांत जोडू. सोम्या तू आमकां फोव कर. तू ही महान सर्वशक्तिमान, तू ही है मेरे जीवन का संगी, तू ही महान सर्वशक्तिमान, तू ही है मेरे जीवन का संगी. हृदय के तार छेड़े झंकार, हृदय के तार छेड़े झंकार, तेरी आराधना है मधुर गीत, जीवन से मेरी तू महिमा पाए, एक ही कामना करूं, पाप क्षमा कर जीवन दे दे, दया की याचना करूं, तेरी आराधना करूं, तेरी आराधना करूं, पाप क्षमा कर जीवन दे, दया की याचना करूं, तेरी आराधना करूं. सोम्या ही सगळी सृष्टी तुका वखणता, तुजी महिमा गाता. सृष्टीचे हर एक जीवी निरंतरी तुझी स्तुती गावन तुका वखाणून तुझी महिमा परगडता. सृष्टीचो कुरव जावन तुवें आमकां रचलाय सोम्या. कित्या वर्थ मापान आमी तुजी स्तुती गावंक फावो, तुका अर्घ दिवंक फावो, तुजी महिमा गावंक आमी फावो. आज तुजी दया काकूद आमच्या जिवितांत वळखून घेवन सोम्या तुका आमी वखणता. सृष्टि के हर एक कण कण में छाया है तेरी महिमा का राज। सृष्टि के हर एक कण कण में छाया है तेरी महिमा का राज। पक्षी भी करते हैं तेरी प्रशंसा, पक्षी भी करते हैं
तेरी प्रशंसा। हर पल सुनाता है आनंद का राग, मेरी भी भक्ति तुझे ग्रहण हो। हृदय से प्रार्थना करूं, पाप क्षमा कर जीवन दे दे, दया की याचना करूं। मगाच्या भावनो भयणीनो, आज गोबराचो बुधवार, या सिंधीचो बुधवार म्हणटा आमी हाचे सगळे प्राजित असो काळ आराम करता आणि गोबर आमच्या माथ्याक घालून हो काळ आमी आराम करता आसतना ह्या काळाचे महत्व कितें जावन आसा, तो गोबर आमी आमच्या माथ्याक कित्याक घालचो, ह्या संगती विशयान थोडे संगती आमी समजूंक आज प्रयत्न करया। पवित्र पुस्तक मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां ह्या विशयांत सारकी समजून दिता। आमी कितेंय सांकेतीक रितीन करता ताका एक गुंडाळेचो अर्थ आसा। पवित्र पुस्तकांत आमी वाचूं जाल्यार सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकांत 13व्या वसवरांत 19व्या वळींत तामार म्हणली एकली स्त्री तिच्या माथ्यार तिने गोबर शिंपटेल्या विशयांत आमी थंयसर वाचता आनी ती तें करता कित्याक म्हळ्यार ती अत्याचाराक वळख जाल्ली, विशेष दूख तिका जाल्ले बलात्कार तिचेर केल्ल्या वेळार आनी तें दूख व्यक्त करचे खातीर ती गोबर आपल्या माथ्यार घालता। तो उल्लेख थंयसर आमकां पळोवंक मेळटा। जेरेमिया प्रवादीच्या ग्रंथांत आमी वाचले जाल्यार 6 वसवर 20 आनी 6व्या वळींत थंयसर सांगला, लोक गोणी वस्त्रां न्हेसतलो आनी गोबराचेर लोळटलो म्हणून। गोणी वस्त्रां न्हेसून गोबराचेर लोळटल्या विशयान थंयसर उल्लेख केल्लो आसा आनी आखाय उद्देश जावन आसा दूख तांणी व्यक्त करचें। सायन ऑफ मॉर्निंग म्हळ्यार दूख दुसऱ्या तराचें दूख हांगासर सांगलां, मरण जाल्ल्या वेळार जाल्लें दूख। पयलींच्या तराचें तें दूख अन्याय जाल्ल्या वेळार ताणें केल्लें तें व्यक्त केल्लें दूख, तर हांगासर मरण जाल्ल्या वेळार सबार लोक मरण पावल्या वेळार लोक अशें करता, त्या मरणाच्या दुखांत तो भागीदार जाता। आनी तिसरें मोगाच्या भाव भयणीनो, जोबाच्या ग्रंथांत आमी वाचलें जाल्यार 40 आनी 2 वसवा 6व्या वळींत थंयसर गोबर शिंपटावच्या विशयांत, आपणाचेरच गोबर शिंपटावच्या विशयांत थंयसर उल्लेख केल्लो आसा आनी तो संकेत दुसरो जावन आसा। थंयसर सांगला, गोबर शिंपटायलो फातक वळखून जिणी बदलापाचो तो संकेत जावन, आपणाचें फातक वळखून घेवन जिणी बदलूंक आपूण तयार आसा म्हणल्यार तो संकेत तो जावन आसलो। आनी मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजूय आमकां सांगता वांजेलांत ह्या विशयांत कितें परन्या सोल्ल्या लोकांन केलें ताचो उल्लेख करून जेजू मातेवाचो वांजेल 11व्या वसवरांत 21व्या वळींत अशें म्हणटा, मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 21, तुमचे मदें केल्ली ती असर्या तीर आनी सिदोन शहरांनी केल्ली जाल्यार थंयचो लोक खंयच्या काळा गोणी वस्तूर न्हेसून आनी आंगार गोबर घालून आपली जिणी बदलतो। जेजूच्या त्या मिसावांत ताका खोराजिना आनी बेतसाइदा तसल्या शहरांत लोकांन विरोध केल्ल्या वेळार ताचेर भरवोसो भावार्थ दवरनातल्या वेळार जेजून उलयल्ली ती उतरां जावन आसात। तांच्या जिण्या परिवर्तनाक ते तयार नासल्या वेळार मोगाचेनो जेजून उलयल्ली उतरां अशी जावन आसात। म्हणजे जेजू उल्लेख करून हांगासर सांगता की गोबराचो अर्थ, गोबर आपल्या माथ्यार घालचो, गोणी वस्त्रांचो अर्थ हो जावन आसा की देवाचें योजन वळखून घेवन जिणी बदलूंक आपूण तयार आसा म्हणून। तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमी आमच्या माथ्यार गोबर घालता आसतना, पवित्र केल्लो तो गोबर आमच्या माथ्यार आमी शिंपटयता आसतना असो उद्देश कितें जावन आसा? हाचे उद्देश मोगाचेनो 2 तरांनी आमी समजून घेता।
पयले जावन आसा आयज आमी पवित्र केल्लो तो शेंज आमच्या माथ्याचेर शिमटावचो उद्देश आमी फातक वळखून बोक्साने मागोवंक आनी प्राजीत करूंक तयार आसा म्हणल्यार असो संकेत. आमी खोराजीन बेतसाइदा बरी जायना, त्या शारां बरी जायना, तेंच्या लोकां बरी जायना, पूण सोम्याचो तो थाळो आयकून सोम्याचो संदेश स्विकार करून ताच्या संदेशा प्रमाणे आमच्या जिणेन कितें बदलावन जाय तो आशेता ती हाडूंक आमी तयार आसा. तो संकेत जावन आसा. त्या देखून माथ्यार गोबोर घालता आसतना एजाक सांगता ती उतरां पातक रडा आनी शुभ वर्तमान स्विकार करा म्हणून. ही उतरां एक उतर थंयसर आसा, 2 उतरां आसा तातूंतलें एक उतर हें जावन आसा पातक रडा आनी शुभ वर्तमान स्विकार करा. रिपेंट अँड बिलीव इन द गॉस्पल. दुसरो अर्थ मोगाच्या भाव भयणीनो माथ्यार गोबोर जावन आसा की आमचे जिवीत ह्या संवसारांत शाश्वत न्हय, तें नश्वर जावन आसा, तें अखेर जाता. हर एकल्याक मरण आसा. तसोय आमकां उडास हाडटा आमी गोबोर घालता आसतना. आनी त्या खातीर माथ्यार गोबोर घालता आसतना अनेक उतर थंयसर उपयोग केल्ले आसा. तूं जावन आसा धुळू आनी धुळीक तूं फाटी वतलोय. मनशा उडास कर की तूं जावन आसा धुळू, धुळीन तावन तूं आयिल्लोय आनी धुळीक तुका फाटी वचोंक आसा. हे उतर मोगाचें न्हू माथ्यार गोबोर घालता आसतना एजाक थंयसर सांगता. तर मोगाच्या बाबरीनो हो प्राजिताचो काळ आमकां आमचें हें संवसारी जिवीत शाश्वत न्हय, सासनाक आमकां देवा संगीत जियोंक आसा म्हणलें सत वळखून घेवन कितें आमच्या जिवितांत बदलावनाची गरज आसा, फातकाक फाट करून सम्या ते जियोवच्याक कितें आमच्या जिवितांत गरज आसा तें आपणावंक दिल्लो तो उलो जावन आसा. ह्या खातीर हो एक विशेष कुरपेचो काळ, विशेष तराचो कुरपेचो काळ पवित्र सभेन आमकां फावो केलो आसता. मोगाच्या बाबरीनो हो वेळ 40 दीस आमी बऱ्या रितीन उपयोग करूंक. कितें ह्या काळार सोमी आमकां करूंक सांगता ताची ती खाकोळट ताची दया जोडूंक ते आमी ह्या वेळा विशेश तरान करया. आनी आयच्या आराधना वेळार आयच्या पयल्याच दिसा सोम्याची काकोळट आमी परत मागया. काकोळट म्हजी कर देवा, काकोळटीचो तूं सागोरू, अपराध म्हजे धुवन काड, नितळ तूं म्हाका कर, हिमाप्रास चड धवो तूं म्हाका कर म्हणून आमी खालतेपणी आज सोम्या लागीं मागया. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको F12 पान संको 150 पेज 158 F12. काकुत मोची कर देवा, काकुतीचो तूं सागर, अपराध म्हजे धुवन काड, नितळ म्हाका कर, हिमाप्रास धवो कर. काकुत मुची कर देवा, काकुत मोची कर देवा, काकुतीचो तूं सागर, अपराध म्हजे धुवन काड, नितळ म्हाका कर, हिमाप्रास धवो कर. सोमी आशेता हर एक आमचे अपराध धुवन काडूंक नितळ करूं. जेदो आमचे पातक आमी वळखून घेता ताचे लागीं बोक्साने मागता. हर एक आमचे पातक बोगसून आमकां नितळ करता, निर्मळ करता. ताचे ते एक नवे जिवीत जिवचे भाग तो आमकां फावो करता. ते वळखून घेवन ह्या वेळार हर एक आमचे पातक सोम्या मुखार आमी दवरया. ताची काकुळट आमी मागया. काकुळट म्हजी कर देवा, काकुळटीचो तूं सागोर, अपराध म्हजे धुवन काड, तूं नितळ म्हाका कर, हिमाप्रास चड धवो कर. काकुत मोची कर देवा, काकुळटीचो तूं सागर,
अपराध मुझे दून कानी तळमाका हिमा प्रासर दोवोक काकूत मोची कर देवा काकुटी तू सागो अपराध मुझे दून कानी तळमाका हिमा प्रासर दोवोक सम्याची काकुलता समी परत मागता असताना आमची कितें ते सवानी गरजो आसा ते सोम्याक आमी आज पेटोवन दिवया. आमच्या मध्ये सल्मा दिवस आचरण करच्या सर आमच्या भाव भयणी पसोत आज आमी मागया तांच्या पसोदने देवाक अर्घां दिवया. प्रत्येक जण आज मोडासकार मागता हांव आयन वालेंटिनो रॉड्रिगस ठाणे मुंबय थावन जॅनेट सिंथिया पिंटो नेल्लीकार थावन आमच्या भाव भयणीक जल्मा दिसाचे शुभाशय आमी पाठयत आसतना देवाची विस्तार आशिर्वादां आज तांचेर मागता हांव. काजरी जिविताचो आज वार्षिक दीस आचरण करचे आमच्या भाव भयणी पसोती आज आमी देवाक अर्घां दिता हांव. प्रत्येक जण आज आमी उडास करता हांव 50 वर्सां काजरी जिविता पसोत आज अर्घां दिता. मार्था आनी पॅट्रिक बोतेल्लो बेंगलोर थावन काजराचे एमराल्ड वेडिंग जुबिली आज आचरण करता. मिस्टर एंड मिसेस CL फर्नांडीस मैसूर टाउन 8.5 वर्सांचो काजराचो दीस आज संभ्रमतात. मौरीस आनी सेलेस्टीन फर्नांडीस गुरपूर कैकंबा टाउन हे आमच्या भाव भयणीक तांच्या काजरा दिसाचे शुभाशय आमी आज पाठयता. सांगातास तांच्या कुटुंबाचेर देवाची विस्तार आशिर्वादां आज आमी मागता. सबारण्यांगसर आमकां अर्घां दिवंक सांगलेले आसा तांकां लाभल्या बरेपणा पसोत कुटुंबान देवान वतिल्या सर बेसांवा पसोत विशेश जावन बरें काम मेळ्ळ्या पसोत सर वायटा विघ्नां थावन देवान निवारल्या पसोत गल्लीत योजना पोंताक पावल्या पसोत तेन्ना देवा अर्घां दितात. आज प्रत्येक जण अर्घां दिवंक सांगलेले आसा. ज्योती आनी अरुण डिसोजा मँगलोर थावन तशेंच प्रमिला दलमेदा ब्रह्मावार थावन तांचे सवय आमकां आयला बोल्या सर बेसांवा पसोत देवान आमचेर दया केल्या काकुलती पसोत दिला कुरपे देण्या पसोत आमी सोम्याक अर्घां पटोवया. अर्घां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू आमची तेसावा आमची मागणी कितें आसा सोम्याक आमी भेटोवन दिवया. प्रत्येक जावन ह्या दिसांनी भुरगीं परिक्षेक तयारी करून आसात तांच्या पसोत आमी मागया. विशेष जावन 10वे क्लासीचे भुरगीं परिक्षे तयार जाता आसतना तांचे पसोत मागया. रिशन म्हणलें का 10वे क्लासीचे भुरगे पसोत विशेष तरेन मागोवंक सांगलेलें आसा. तशेंच बऱ्या भलायके पसोत आज मागणें विचारला विरा लोबो उपिनांगडी थावन कुटुंबाच्या तेसावा पसोत मागणें विचारता आशेर आशेन आनी आशेल बेळमान थावन. तशेंच आमचे मदें सभास जण विशेष रितीच्या कश्टांत आसात दुखांत आसात पिडेशिरेन आसात निराश जावन कांगाल जाल्ले आसात वायटाक वळोवंक जाल्ले आसात काळीज धरून करून जिवची सभास जण आमच्या मदें आसात तांचे पसत आमी प्रत्येक जावन आज मागया. आमच्या हर एकल्या जिवितांत आमी जिनी परिवर्तनाक जी कृपा आमकां गरज आसा त्या पसत आमी मागया. आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सोमेस्तां सोम्याक आमी भेटोवन दिवया. सस्नसो विशय तांकां आमी मागया. प्रत्येक जण आज आमी मागता सिरील रोझारियो अंधेरी थावन देवादीन फेलिक्स डिसोजा बेंदूर थावन देवादीन हिल्डा सिक्वेरा पटेल रोड देवादीन जुलियट अल्वारिस 90th बर्थ एनिवर्सरी उडा साक आसता ते खातीर मागता आमी देवादीन मार्क सेरा हॉस्पेट देवादीन विक्टर आनी जोसेफिन मेंडोन्सा उद्यावर पहिल्या वर्साचो उडास कडून आज मागता हांव देवादीन मार्क नोरोन्ना निडोडे थावन मागता आमी देवादीन पियूस पिंटो वालेन्शिया 4थ्या वर्साचो उडास आमी काडून मागता हांव देवादीन टेरेजा लुईस ब्रह्मावार तशेंच मागता हांव देवादीन जुलियान डिसोजा येयाडी हाचे सवय आमच्या कुटुंबांतल्या सर आमच्या मोगाच्या सोम्याक समोर आमी दवरया.
ससनाचो विशेव तांकां आमी मागया. ससनाचो विशेव दी तांकां येसोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फंको दी. समाधानान ते विशेव घेवन दीत. आमेन. सरल्या समेस भावार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशेव घेवन दीत. आमेन. सोम्याचे आशीर्वाद आमी स्वीकार करया. हवायला तुझेशी बापा मोजा काळीज बुगडा तुका बर बसून तुझेशी आयला बापा आशीर्वादी म्हाका. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देव बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगाच्या भावानो भयणीनो, ऐन काळार हांवें तुझे मागणे आयकले. सदवणेच्या दिसा हांवें तुका आधार दिलो. होस्सु तो ऐन काळ, होस्सु तो सदवणेचो दीस. ही उतरां मोगाच्या आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकत सांव पौलान कोरिंत घरांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत हांव होस्तो ऐन काळ, होस्तो सदवणेचो दीस, कृपेचो हो वेळ जावन आसा. आनी आज आमी गोबराच्या बुधवारा संगी तस्सो प्राजिताचो काळ आराम करता आसतना देवान आमकां हो काळ दिल्ल्या पासत 40 दीस विशेश रितीन प्राजिताचे दिल्ल्या पासत आज आमी अर्गां दिवया. तशेंच ह्या प्राजिताच्या काळार देवाची कृपा विशेश रितीन आमी सोडून घेवच्याक आज आमी ह्या पवित्र बलिदाना वेळार सोम्याचो आदार मागया. उपरांत गोबराचेर आशिर्वाद घालून तो गोबर आमचेर आमी शिमटायतले. ह्या खातीर ह्या वेळार आमी प्राजिताची रीत करची ना, उपरांत ती आसतली. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आत्मीक दुस्माना लागीं झूज करच्याक आमच्यो वायट वंदवण्यो आमी दमावन दवरूंक जाय. ह्या खातीर प्राजीत काळाची दंडोवन आमी आज सुरू करता. ती शेवट पर्यंत भक्तीन सांबाळूंक आमकां बळ दी आनी अशें आमचे क्रिस्ती जिणेच्या झुजांत आमकां जैते वंत कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. जोएल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पोर म्हणटा, उपास करून रुदाण करून हुस्कार आस्कार सोडून सगळ्या तुमच्या काळजान आतां तरी म्हजेशी परतून येया. तुमचीं काळजां पिंजा, न्हय तुमचीं वस्त्रां. सर्वेस्परा तुमच्या देवाशी परतून येया, कित्याक तो मोवाळ आनी काकुळदार, सोंसणीक आनी दयेन भरलोलो आनी ख्यास्त लावचे विशीं तो सुरसुरता. कोण जाणा तो आपलें मोण बदलीत सुरसुरात आनी आपणा फाटल्यान एक आशिर्वाद सोडून वसत, तेन्ना तुमी सर्वेस्परा तुमच्या देवाक
अन्न बलियो आनी पिवाणा पात्रां भेटोवंक शकतल्यात. सियोनांत एक तुतुरी वजया, एक उपास प्रगट करा, एक संभ्रमीक जमत आपया, लोकांक एकठांय करा, एक पवित्र सभा जमया, मालगड्यांक एकठांय करा, भुरग्यांक जमा करा. दुदाच्या बाळकांक पर्यांत नवरो आपलें कूड सोडूं आनी व्हंकाल आपलो पलंग. द्वार मंटपा आनी वेदी मदें याजक आनी मुनियारी रुदन करूं. आनी म्हणो सुरेस्परा तुज्या परजेची दया कर. तुज्या दायजाक केणच्यांक पात्र जावंक दिनाका. राष्ट्रां तांच्यो केपडायो करिना जावं. तांचो देव खंय आसा अशें म्हणूंक राष्ट्रांक कित्याक कारण दिवचें. तेन्ना सर्वेस्पर आपल्या देशाच्या मोगान भरलो आनी ताणें आपले परजेची काकूळट केली. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. आमी पातकी सोमया तुजी काकूळट मागता. आमी पातकी सोमया तुजी काकूळट मागता. काकूळटदारा देवा म्हजी काकूळट कर. भोवकणवाळ्या देवा म्हजे गुन्यांव पुसून काड. तूं म्हाका म्हज्या अपराधाच्या खतांतलो नितळ कर. म्हाका म्हज्या पातकाच्या चिखलांतलो. श्लोक. आमी पातकी सोमया तुजी काकूळट मागता. म्हजो गुन्यांव हांव वळखून घेता. म्हजे पाताक सदांच म्हजे मुखार दवरता. तुजेरच हांव सुकलां आनी तुजे मुखार वायट जायनासलेलें हांवें केलां. श्लोक. आमी पातकी सोमया तुजी काकूळट मागता. एक नितळ काळीज म्हाका रसून दी देवा आनी नव्यान एक दृढ म्हूण म्हजे थंय आसा कर. तुज्या दोळ्या मुखा वयलो म्हाका पयस उडयनाका. तुजो पवित्रोत्मो म्हजे तावन खाड वरिनाका. श्लोक. आमी पातकी सोमया तुजी काकूळट मागता. तुजे सोडवणेचो संतोष परत्यान हांवें बगीचो कर. एक उदार मोण दिवन म्हाका तिरकर. सुरेस्परा उगड म्हजें वोंट आनी म्हजें तोंड तुजी किर्ती नावाडूं. श्लोक. आमी पातकी सोमया तुजी काकूळट मागता. सा पावलान कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयण्यांनो, तर आमी क्रिस्ताचे दूत आमचे मुखांत्र देव तुमकां उलो दिता. देखून क्रिस्ताचे नांवी आमी तुमचे लागीं अशें विनंती करता, देवा लागीं राजी जाया. पातकाचे कत्नांतल्याक देवान आमच्या पासत पातकाचें बलिदान केलो. अशें आमकां ताचे उदेशी देवाचे नितीवंतपण जोडलेली पर्जा जायची केली. देवाच्या कामांत ताचे सावावराडी जाल्ले आमी हे परी तुमकां उलो दिता. देवातावन तुमी घेतला ती कृपा व्यर्थ करून घेनाकात, कित्याक ताणेंच अशें म्हळां, आयन काळार हांवें तुजें मागणें आयकलें. सोडवणेच्या दिसा हांवें तुका आदार दिलो. वस्तो आयन काळ, वस्तो सोडवणेचो दीस. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे परित्राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे परित्राया. आज तुमची काळजां दारूण करिनाकात. बगार सर्वेस्पराचो ताळो आयकात. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे परित्राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे परित्राया.
सर्वेस्पर तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. मातेवा फरमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. जेजून आपल्या शिसांक मुळे तुमच्यो भक्तीच्यो करण्यो मनशा मुखार तांणी त्यो पळोवचे खातीर तुमी आदारीनाशें सत्राय घेया. नाजाल्यार तुमच्या सर्गींच्या बापा लागसो कसलोच प्रतिफळ तुमकां लाभ आसो ना. देखून तूं दान धर्म करतना तुज्या मुखल्यान कोंब वाजयनाका. कापटी सिनागोगांनी आनी रस्त्यांनी हेरांतावन शाबासकी जोडचे खातीर तशें करतात. खरेंच हांव तुमकां सांगतां, तांकां आपलो प्रतिफळ येदोळूच मेळोन जाला. पूण तूं दान धर्म करतना तुजो उजवो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक कळना जावं. अशें तुजें दान धर्म गुटान जावं आनी गुटान केल्लें पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. तुमी मागतना कपट्या सारकी जायनाकात. आपणाक मनशांनी पळोवचे खातीर सिनागोगांनी आनी रस्त्यांनी आनी रस्त्याच्या कोनशांनी उबे रावन मागोवंक तांकां चड खुशी. खरेंच हांव तुमकां सांगतां, तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळूच मेळोन जाला. पूण तूं मागतना तुज्या गुपीत कुडा भितर रीग, दार दांप आनी थंय गुपीत आसा त्या तुज्या बापा लागीं माग. आनी तुवें गुटान केल्लें पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. तुमी उपास करतनाय कपट्यां बरी तुमची मुखां भावयनाकात. ते आपूण उपास करतात म्हूण लोकांक दाखोवंक आपणें सारकेंच भंगयतात. खरेंच हांव तुमकां सांगतां, तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळूच मेळोन जाला. पूण तूं उपास करतना तुज्या माथ्याक तेल माख आनी तुजें मुखामळ धूव. अशें तूं उपास करताय म्हूण गुप्ती आसलेल्या तुज्या बापाक शिवाय हेरांक तें कळना जावं. तुवें गुटान केल्लें पळयता तो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ततय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, सोबाई सोडोवच्या खातीर विविध वस्तू मनीस वापरता. हांवें ताची लिस्ट दिवची गरज ना, तुमकां कळीत आसात. कितें सकड सोबाय सोडोवच्या खातीर कसले क्रीम, कसले पावडर आनी कशे सकड संगती आमी वापरता की आमी हेरां मुखार सोबीत बरे दिसा जाय म्हणून. आज मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी सोबाय आमची सोडोवच्या खातीर थोड्याच वेळान आनीक वस्तू उपयोग करता. तो जावन आसा गोबर. ह्या गोबरा मुखांतर खंडीत आमच्या कुडीची सोबाय सरची ना, पूण आत्म्याची सोबाय खंडीत सरता. जर तर तो गोबर घाल्लो उद्देश आमी जारी आमच्या जिवितांत करता तर आजच्या आराधनाच्या वेळार गोबराचो उद्देश कितें म्हणून मोगाच्यान आमी समजल्या. आनी थोड्याच वेळांनी आमी हो गोबर आमचेर घालूंक वता आसतना प्राजिताचो संकेत जावन एक संगत आमी समजा जायच्या देवाच्या उतरांत हांव हेच्या दुसऱ्या वचपांत आमी आयकलें, देवा तावन तुमी घेतल्या ती कृपा व्यर्थ करून घेनाकात. जी कृपा देवान आमकां दिलेली आसा मोगाच्या भावा भयणीनो, ती आमी केदेंच व्यर्थ करूंक नजो म्हणून पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. आनी त्या खातीर हो आमकां एक विशेश काळ प्राजिताचो कृपेचो काळ दिल्लो जावन आसा. आनी जेजून आमकां आयच्या वांदेलान सांगले 3 संगती. देवाची ती वर्ती कृपा आमकां लाभलेली आमी व्यर्थ करिनासतना जेजे तर एक सिक्रेट, एक घोटू आज जेजू आमकां सांगता. जेजून उपासा विशांत, दान धर्मा विशांत, ह्या मागण्या विशांत शिकोवन दिता आसतना मोगाच्यानो तिनी कडेन एक उल्लेख केला
गुठान तें कर म्हणून. गुठान तें कर. एक गूट आसा थंयसर मोगाचें न्हू. ह्या विशयांत हांव नियाळ करता आसतना म्हज्या गमनाक हे आयलें जावन आसा कसलो तो गूट जेजू आमकां सांगता की आमी दान धर्म केल्ल्या मुखांतर कितें जाता. आमी आमच्या आपस्वार्थाचेर जैत व्हरता. आर्म्स गिवींग. आमी दुसऱ्याचे बरें पॉयंट दिवं तांकां तांचे कस दूख समजो तांच्या गरजान पावता आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो आमी आमच्या आपस्वार्थाचे ग्रीड म्हणून आमी म्हणटा इंग्लिशान ताचेर आमी जैत व्हरता. मनीस हर एक संगत आनीकी चड चड आपणाय जाय म्हूण आशेता. ताचे आसले ताका पावना आनीकी जाय ही एक मनशाची आशा मोगाच्या भाव भयणीनो हाचेर आमी जैत व्हरता. हेचो गूट जावन आसा. तशेंच जेजू आमकां सांगता मागणें तुजे गुठान जावं दी म्हणून. गुपीत आसल्या तुज्या देवा लागीं तुजो संबंद रस म्हणटात. मोगाचें न्हू खरेपणी आमी देवा ते संबंद आमचो घट करता आसतना तेर करता आसतना आमच्या गर्वाचेर हंकाराचेर आमी जैत व्हरता. आमकां आमी खालती करता. वी किल द प्रायड इन द ट्रू स्पिरीट ऑफ प्रेयर. आनी तो गूट जावन आसा मोगाच्या भाव भयणीनो. आमकां नाश करचे तसली तो गर्व हंकार आमचे वडपण कितें आसा मोगाचें न्हू ताचेर आमी जैत व्हरता खऱ्या मागण्या जिविता मुखांतर. आनी तिसरें आमकां जेजू सांगता उपासा विशयांत. उपास आमी केल्ल्या मुखांतर कुडीक आमी दंडवणी दिल्ल्या मुखांतर आमी आमच्या रक्तामासाची वंदवणी कितें आसा ताचेर जैत व्हरता. वी कॉन्कर लास्ट. हे मोगाचें न्हू आमचे कूड आनीक खुशाल करचे आनी खुशाल करचे खातीर अतिरेकता संवसाराच्या खुशालायेक वळख जावं आशेता. ताचेर आमी जैत वरात जाय तर मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां कुडीची दंडवणेचो गरज आसा. आनी तो वर जावन आसा उपास दंडवणी. आनी ह्या प्राच्या काळार मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां सबार अवकाश आसात हे तिनूय करच्या खातीर. आनी ती देवा दिल्ली आमकां कृपा आमी होगडाय नासतना ती सदांच सांबाळून त्या कृपेन वाडच्या खातीर ही 3 वर्ती हातेरां आमकां दिल्ली जावन आसात मोगाच्या भाव भयणीनो. तर ही दिल्ली हातेरां बऱ्या रितीन गळसून खऱ्या प्राजिताच्या स्पिरितान सोम्याच्या कृपेन आमी वाडूंक आज ह्या बलिदाना वेळार प्रत्येक जावन आमी मागया. सगळे आमी आतां उबी रावया आनी गोबराचेर आतां हे आशिर्वाद आमी मागतले आनी उपरांत तो गोबोर आमचेर आमी शिमटायतले. बाबा भयणीनो प्राजीत करून आमचें जिवीत बदलूंक आमकां खुशी आसा म्हूण दाखोवंक आमी आतां माथ्यार गोबोर घालूंक वेता. ह्या गोबराचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घाल म्हणून बापा लागीं आमी नम्रतेन मागुया. देवा आमच्या दयाळ बापा खालते जाल्ल्या काळजाक तूं तुजी मोवाळाय दाखयताय आनी पातक रडून प्राजीत केल्लें पळोवन तूं समाधान जाताय. तुज्या दयाळायेन आमच्या मागण्यांक कान दी. हो गोबोर घेतल्या तुज्या साकराचेर कनवळायान तुजो आशिर्वाद घाले आनी प्राजीत काळाची दंडोवन शेवट पर्यंत सांबाळून तुज्या पुताचो पास्काचो गोठो नितळ काळजांनी संभ्रमूंक आमकां पावय. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. उठा उठा प्राणिया सांडा साना संसार माया पाठ करुणी तेया बळका जेजू राया अति संसार अति तासो आधार अति रांकार अति तासो दाळबार घे बुंडो सोम्या घेवा
आम्ही तुझी भुरगी जेवून सौम्या जेवा मरण तुझे समरमता जिनी आमची समर्पिता. म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी बेठोवनशें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सोवे आमच्या सवत्या सवानी आमच्या गरजा सोवे सर परिदादे बापाक मानता तसलें जावं दिवन आतां मागया. तुमच्या आनंद बलिदान आपल्या मनाक आणि महिमेक आमच्या नक्की पयस बजादा वास सर्विस पोर म्हणून घे. कनवळ्या बापा, प्राजीत काळाचे सुरवेक वो यज्ञ आमी तुका दबाजान समर्पिताव. प्राजिताच्या आनी प्रतिमोगाच्या करण्यांनी आमच्यो खोटो वंदवण्यो धामोवंक आमकां बळ आनी आदार दी. अशें पातकांतली नितळ जावन जेजूच्या कश्टा मरणाच्या संभ्रमांत भक्तीपणी वांटो घेवंक आमकां तयार कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वस्पो तुमचे सवे आसो. जय सुव्यास आमची काळजां उबारुया. ती सरस प्रार्थने वार्ता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. वेश्या आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सस्नाच्या देवा, सर्व काळे आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो काही दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या कुडीक आमी दंडवण दितना अवगुणाचें तूं बळ मोडताय. आमची मनां ऊंच उबारताय, वेगवेगळे सुगून वाडयताय आनी क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ससनाचें इनाम आमकां दिताय. त्याच जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गींचे सगळो दळबार तुजी थोर महिमा वाखणटात. तांचे संगाती आमचेय ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायताव. पवित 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 दरबारांचो सर्वेस पोतो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवात, ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय, ओ सर्गी तुका जय जय. बापा, करूस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस्ट मरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवान जातच ताणें खास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक खराराचें हें रगत, पातकांचें बॉक्सान मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. Favartaso घुट परगटुया. तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पुनर्भर तुवे आमकां सोडयलाय सोमिया. संसाराच्या सर्वोदार आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणी उडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वनेची काल्स तुका समर्पिताव. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागताव. सर्वेस्परा के प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुजे पोय सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा, पीटर पॉल सल्डान आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर सगळ्या भक्त संगतादिका प्रिती मोगांत वाडय. जिवानपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणींची काकूत कर.
तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुकामोळ पळोवंक फावो कर. प्रत्येक जावन आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्वांचो ह्या घडी आमी उगडास कडया. देव तांची सर पातकां बोगसून तांकां ससनाचें जिवीत फावो करूं म्हणून आमी मागया. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. ओंकार मुरये देवाची माय संगती सांत जुजे तिसो पोती, सांत आर्नोल्ड जॉन्सन यस्वी दिसो घडणार, जुजे फ्रेनाडा मेट्स चायना गेल्लो यस्वी दिसो पयलो मिशनरी, सर धर्मदुता आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एक पोनान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. देवाच्या कृपेचो वर्तो अनुभव या पाद्यच्या काळांत आमी सरच्याक सम्यान शिकयल्या मागण्या मुखांत सर्गींच्या बापाक उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिताव. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडों दिनाका, पण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली, विघ्नांतली, अनवरांतली आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशानत रेखतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. कित्यारच वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळय आनी आज हांगासर जमलेले आमकां सांगताय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सम्या, पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थ चेरे तुज्या मोगान सदांच स्थिर रावंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घालय. तुजे कुशे प्रमाणे आम्हा समेस्तांक शांती समाधान देन एकवटां सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगा सो गुर्त जावन सम्याची शांती एकामेका पाठोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाची शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आम्हा पातक्या पासो संवसार येवन कुर्सार मरोन आमकां जिवीत दिल्लो तो. हेच देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शिळेत एक वरचे आमी सर्व सुभागी. सम्या देवच्या म्हाका फोवना, देवतान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. सोम्या तुका हांव वतयतां, तुज्या येण्यान दादो साता. सोम्या म्हज्या तुवें काळजान म्हज्या जिये सांगा तुजो हांव आशेतां. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या कनवळ्या बापा, प्राजीत काळाची आमची दंडवण तुका मानू आनी तिचे वरवीं आमच्या आत्म्याक आनी कुडीक वखद मेळच्याक आमी आतां घेतला त्या संस्काराचे आमकां बळ मेळो. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सरपद वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. आमेन. वसोन यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. उठा उठा प्राणिया, साना साना संसार माया, पाठ करुणी तेया, बळ
जेजू